61 ह्या दिसा त्या गोयच्या भुंयेचेर ज्या जाग्याचेर म्हणजे पयलेच फावटी तिरंगो फडकयलो त्या जाग्याचेर नम्रतेन हांव आदर व्यक्त करता। माझ्या सरकारान गोयच्या विकासा खातीर विकसीत भारत 2047 ह्या ध्येयाक हातभार लावपाक विकसीत गोय 2037 मेरेन राबयल्या। म्हाका विश्वास आसा माझ्या सरकाराचो 360 डिग्री डेव्हलपमेंट पॅटर्न विकसीत गोयचे ध्येय निश्चित वेळा पयलीं साध्य करतले। फिस्कल डिसिप्लिन आणि जबाबदारी आर्थिक व्यवस्थापन हाच्या खातीर आमी गोंयांत घटमूट आणि टिकोवन आर्थिक पावण्यार दवरूंक शकले। वित्तीय वर्ष 2025-26 ह्या वर्सा भारताच्या नियंत्रक आणि महालेखापरीक्षण म्हणजे CAG कडल्यान फायनान्शियल अकाउंट प्रमाणान गोंयाक सलग 5वें वित्तीय वर्सा रेव्हेन्यू सरप्लस मेळ्ळें, जाका लागून आर्थिक विवेकबुद्ध तिगोवन दवरून राज्याच्या उदरगतीक गुंतवणूक चालू दवरपाक मेळटा। तशेंच वित्तीय वर्ष 25-26 ह्या वर्सा भारत सरकारा कडल्यान कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंटा खातीर 2050 कोटी रुपया मेळ्ळे। गोंय राज्याच्या इतिहासात आतापर्यंत हो सगळ्यात व्हडलो आंकडो आसा। गोंय राज्याच्या यत्नांक नीती आयोगान फिस्कल हेल्थ इंडेक्स 2026 वरवीं प्रमाणीत केल्ल्या जंय गोंयान वित्तीय व्यवस्थापन प्रमुख राज्यां देशांतले दुसरे स्थान मेळयलें। नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द फायनान्शियल मॅनेजमेंट उजवाडाक हाडिल्ल्या पब्लीक फायनान्शियल परफॉर्मन्स इंडेक्स वरवीं ह्या कामगिरीक आनी बळगें मेळटा, जंय रिसोर्स मॅनेजमेंटा खातीर सामान्य वर्गांतल्या राज्यां मदीं गोंयाक पयलो क्रमांक मेळ्ळो। वित्तीय वर्ष 2026-27 पयल्या 6 म्हयन्यांत आमी एकूय रुपयाचो सुद्धा नवे रीण घेनासतना कार्यभार सांबाळटा ही गोंयकारां खातीर आनी म्हज्या खातीरय एक अभिमानाची गजाल आसा। फिस्कल प्रुडंट, स्ट्रॉंगर रेव्हेन्यू मोबिलायझेशन, डिसिप्लिन एक्सपेंडिचर अँड रिस्पॉन्सिबल डेट मॅनेजमेंट ह्या म्हज्या सरकाराच्यो टिकाऊ यत्न जाका लागून आमकां आयज नावलौकीक मेळटा। गोंय सरकाराचें ल्हान राज्य भौशीक आर्थीक व्यवस्थापन राष्ट्रीय मापदंड थारोवपाक शकता हें आमी सिद्ध केलें। आणि त्याच बरोबर पायाभूत साधन सुविधा, कल्याणकारी योजना आणि आमच्या राज्याच्या जनतेच्या फुडारात गुंतवणूक करपाक आमी खंयच कमी पडूंक ना। गोंय हे प्रसिद्ध आसा आपल्या पायाभूत साधन सुविधा खातीर। गांवागावींतल्यान विणिल्ले सगळ्याक एकमेका कडेन जोडपी बरे रस्ते आणि पूल बांदीत आसा। आमचे राष्ट्रीय महामार्ग फाटल्या 12 वर्सांत कशे बदल्ल्यात हाची गवाय दर एकलो गोंयकार दिवपाक शकता। फाटल्या 12 वर्सांत एकूण 299 किलोमीटरचे नवीन हायवे कन्स्ट्रक्शन गोंयांत जाल्यात। जुवारी ब्रिज, मोपा लिंक रोड, बिचोलीम बायपास, मडगांव वेस्टर्न बायपास ही कांय महत्वाची उदाहरण आसा। नवे पूल, एलिव्हेटेड स्ट्रेचीस, रुंद रस्ते ही गोंयकारांचे ट्रॅव्हलिंग सोंपें करता। त्याचबरोबर फुडल्या वर्सा कांय दिसां भितर नव्या बोरी पुलाचो बुनयादी फातर आमी घालपाचो आसा। आनी थोड्या दिसांनी थेट म्हणजे अर्द्या गोंयाक लागपी पर्वरी फ्लायओव्हर हाचे चवथी पयलीं गोंयकाराक आमी भेट दितात। आमकां स्वातंत्र्याचो अभिमान आसपाक जाय आनी राष्ट्र निर्मितीची जबाबदारी आयच्या तरणाट्यांनी घेवप ही काळाची गरज आसा। आमी विकसीत गोंयचे जेन्ना उलयता तेन्ना फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर उलोवन जावचें ना। आमकां आमची फुडली पिळगी ही सशक्त, कुशल आणि स्वयंपूर्ण करची पडटली। आणि म्हणूनच म्हजें सरकार भुरग्यांच्या शिक्षणा कडेन खासा लक्ष दिता आणि गोंय हे पुरायपणान साक्षर दर्जो हे मेळ्ळो हे शिक्षणा कडेन आशिल्ल्या म्हज्या बांदिलकीचे एक साक्ष जावन आसा। नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 चालीक लावन सुरू करपी गोंय हे कांय राज्यां भितरले एक। 831 सरकारी स्कुलांक अपग्रेड करून लर्निंग एनवायरमेंट शिकोवपाची पद्दत आणि आधुनिक शिक्षणाकडलो एक्सेस सुदारपाचो आमचो यत्न चालूच आसा। विद्या समीक्षा केंद्रा वरवीं 2,80,000 भुरग्यांचो परफॉर्मन्स मॉनिटरींग आमी सेंट्रलायज पद्दतीत करता। 65,000 भुरग्यांक सीएम केअर्स उपक्रमा वरवीं कोडिंग आणि रोबोटिक आणि टेक्नॉलॉजी कडेन थेट आमी जोडटा। शाळेंतल्या भुरग्यांक वेळार करियर गायडन्स दिवपाचोय आमचो यत्न आसा आनी कारण खंयचेच करियर निवडपाक ताका लागून कितें शिकप हें वेळार कळप ही काळाची गरज आसा।
जागतीक दर्जाच्यो शैक्षणीक संस्था गोंयांत एस्टाब्लीश जावच्यो आनी आमच्या भुरग्यांक क्वॉलिटी एड्युकेशन रिसर्च आनी ऑपॉर्च्युनिटीज हाच्यो मेळच्यो हो आमचो सदोदीत यत्न आसा आनी ह्याच प्रयत्नांतल्यान आमी गोंयांत IIT, NIT, गोवा फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी, नॅशनल इन्स्टिट्यूशन ऑफ द वॉटर स्पोर्ट्स, परोल युनिव्हर्सिटी, गणपत युनिव्हर्सिटी, वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी अशी नवीन नवीन आस्थापना आमी हांगासर हाडपाक शकले. आयचो युवक एक वेगळ्या पद्दतीत विचार करता. झेन झी आनी झेन अल्फा हांचे करियर आनी लायफ हाच्या कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन पुरायपणान वेगळो आसा. ह्या फुडल्या पिळगेक आनी तांच्या विचाराक मतींत दवरून तांच्या फुडाराचो रोड मॅप आमी आखता. सरकार म्हणून आमी मानता की युवकांक प्रश्न विचारपाचें स्वतंत्र आसाच आनी नवीन आयडियाज, नवीन इनोव्हेशन फुडें हाडपाकूय बी तांकां केन्नाच आडमेळे येवचे न्ही हाच्या खातीर सरकार सदोदीत ओपन आसा. जॉब फेअर, चीफ मिनिस्टर अप्रेंटिसशीप प्रोग्राम आनी चीफ मिनिस्टर रोजगार हाच्या वरवीं आयच्या युवकांच्या माध्यमांतल्यान जेणे करून ऑर्गनायज्ड इकॉनॉमी भितर आमच्या युवकांचो सहभाग आसा. 10 वर्सां वयर सरकारी कर्मचारी आशिल्ल्या कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ हांकां पूर्ण वेळ सेवेन घेवपाचो निर्णय आमी घेतला आनी तांच्या भविश्याची जतनाय आमी थोड्या दिसां भितर करतले. आमी पळयता की गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हे स्थापीत करून 3000च्या पेक्षा चड भुरग्यांक आमी गोंयभरांतल्या सगळ्या भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवपाक शकल्यो हेंच गोंय सरकारान दाखोवन दिलां. येता त्या काळात आनीक 2000 भुरग्यांक गोवा स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान मोठ्या प्रमाणात ट्रान्सपरंट पद्दतींतल्यान सगळ्या जाणांक नोकऱ्यो मेळटल्यो हे अभिमानान मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका सांगता आसतना खूब खासा खोस भोगता. आमकां काळजी आसा, आमकां चिंता आसा गोंयांतल्या अर्धशिक्षीत भुरग्यांची, मागीर ते 10वी फेल, 12वी फेल ह्या गोंयभरांतल्या भुरग्यांची म्हाका काळजी आसा आनी ताकाच लागून गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन ह्या नांवाची संस्था पयलेच फावटी एस्टाब्लीश करून तांकां आमी अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो नोकऱ्यो ह्या गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान दिवपाक शकले. 5000च्या पेक्षा चड भुरगे आज ह्या गोवा ह्युमन रिसोर्सांत हांगासर काम करता आसतना आमी पळयता. तांकांय बी जे योग्य तो पगार आनी मोबदलो दिवपाचो सरकाराची मोख आसा अशा पद्दतीन सरकार वेगवेगळ्या पद्दतीन नोकऱ्यो ह्यो आनीक नव्यान क्रिएट करीत आसा. आनीक ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आनी त्याच बरोबर वर्क चार्ज ह्या डिपार्टमेंटा अंतर्गत आमी फुडल्या येता त्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमकां खात्री आसा की 6 ते 8000 नोकऱ्यो ह्यो आनीकूय बी आमी निर्माण करपाक शकतले. गोंय नोकऱ्यो निर्माण करपाच्या बाबतींत खंयसरूच कमी ना. ह्या माणकुल्या गोंयांत जवळपास 91,000 MSMEs ह्यो आयज कार्यरत आसा हे सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता, अभिमान जाता. आनी ह्या 91,000 मायक्रो आनी स्मॉल इंडस्ट्रीजांत तितकेच लोक हे काम करता हे फाटल्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळात हे सरकार साध्य करपाक शकला. म्हणून तर खूब मोठ्या प्रमाणात नोकऱ्यो गव्हर्नमेंट आनी प्रायव्हेट सेक्टरांत आमी क्रिएट करपाक शकल्या. आमी जे पळयता की नीती आयोग हांच्या इन्व्हेस्टमेंट इंडेक्साच्या भितर गोंय हे देशांत 4थ्या स्थानाचेर पावल्या. फाटल्या 10 वर्सांच्या भितर गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हाणें जवळपास 100 प्रकल्प पुराय केले आनी तांकां वेगवेगळ्यो सुविधाय दिल्यो जेणे करून जवळपास 6,000 कोटीची इन्व्हेस्टमेंट गोंयांत आयल्या आनी 22,000 जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज तयार जाल्या, उरलेल्यो जातल्यो हाची म्हाका खात्री आसा. जवळपास IPBन 150 गोवा बिझनेस सर्व्हिसीस ह्यो गोवा स्टेट सिंगल विंडो क्लिअरन्स हाच्या मार्फत उपलब्ध करून वेग इन्व्हेस्टमेंट खूप मोठ्या प्रमाणात गोंयांत येवची म्हणून त्या दृश्टीन ह्या फुडें आसात. चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना हाच्या अंतर्गत जवळपास 8,011 नवीन आस्थापना गोंयभर चालीक लायल्यात. स्टार्टअप गोवा ह्या मोहिमे अंतर्गत अनेक युवकांनी आपले स्टार्टअप करपा खातीर आमी तांकां प्रेरीत केल्यात. अनेक युवक ह्या योजनेचो लाभ घेतात. आतापर्यंत जवळपास 815 जणांनी या योजनेचो लाभ घेतलो आणि खाशेली गोष्ट म्हणजे या स्टार्टअप पॉलिसीच्या अंतर्गत जवळपास मोर दॅन 382 आमच्यो महिला भगिनी आसात. हांव तांचेय बी खूप मोठ्या प्रमाणात अभिनंदन करता. रिन्युएबल एनर्जी क्षेत्रात आज गोंय खूप पुढे आसा आणि गोंयांत खूप मोठो स्कोपूय आसा. गॅरा आणि न्यू रिन्युएबल एनर्जीच्या मार्फत आमी अशा परेजेच्या प्रायोगिक प्रयोगांक प्रोत्साहन दिता. हांव गोंयच्या तरणाट्यांक उलो मारता की तांच्यांनी
ह्या क्षेत्रात ही इन्व्हेस्टमेंट करची होय बी एक व्हडलो स्कोप गोंयच्या तरणाट्यां खातीर उपलब्ध आसा. आयज जग खूब फास्ट बदलत आसा. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, रोबोटिक्स, स्पेस टेक्नॉलॉजी, बायोटेक्नॉलॉजी, ग्रीन एनर्जी ह्या सेक्टरात करियरची नवी दारां उगडल्यात. हांव तरणाट्यांक उलो मारता की ह्याय संदीचो तांच्यांनी फायदो बेगोबेग घेवचो. म्हज्या युवा भाव आनी भयणांक आनी एक गोष्ट सांगपाक जाय. फ्रीडम टू थिंक कम्स विथ द रिस्पॉन्सिबिलिटी. आयज इंटरनेटचो प्रत्येक आवाज दिता त्या आवाजात फाटले तथ्य, उद्देश आनी जापसालदारकी आसपाक जाय. तथ्या कडल्यान अनेक डिस्ट्रॅक्शन असतात, पण ह्या देशाच्या युवकांक स्वता खातीर विचार करपाचो एक कॉन्फिडंट आसा. आनी जेन्ना हो विचार करून चॉयस करता त्या वेळार तुजी पयली जबाबदारी हो तुजो देश आसा. नेशन फर्स्ट. युअर टॅलंट बिलोंग्स टू यू, बट वॉट यू डू विथ दॅट टॅलंट बिकम्स द पार्ट ऑफ द इंडियाज फ्युचर. सदांच लक्षात दवरात, आयच्यो ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज तुमच्या कडेन आसात त्यो आमच्या वाडवडिलांच्या अथक परिश्रमांतल्यान निर्माण जाल्ल्यो. आनी आयज आमची जबाबदारी आसा की आमच्या फुडल्या पिळये खातीर हें गोंय सांबाळून दवरप आनी गोंयच्या फुडल्या तरणाट्याक, फुडल्या पिळगेक आनीकूय बी अशा पद्दतीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करप हें आयच्या ह्या पिळयेची जापसालदारकी आसा. पुर्वजांनी कसयल्ली ही आमची भूंय आमच्या फुडाराचें पोट भरतली आनी आमच्या मातये कडेन लागीं हाडपी एक मोहीम म्हणल्यार स्वयंपूर्ण गोंय. ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत आमी शेवटच्या शेतकारापर्यंत पावपाचोय आमचो यत्न आसा. लागवडी खातीर वेगवेगळ्यो सबसिडी आनी निर्धारीत वेळान दितात. त्याच बरोबर आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट शेतकऱ्यांक आधुनीक पद्दतीची वेळोवेळी गायडन्स करतात. दूधकार आसतले, नुस्तेकार आसतले हांकां अशाच वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो सबसिडी वेळार दिवपाच्यो आनी तांकां सपोर्ट दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकारान ऑलरेडी सुरवात केला. हालींच दूध प्रायजाचोय सपोर्ट आमी वाडयला आनी त्याच बरोबर पयलेच फावटी गोंयभरांतल्या नुस्तेकारांक तांची आयडेंटिटी दिवची आनी हे पारंपारीक वेवसाय गोंयकारांच्याच हातांत उरचे म्हणून गोंय सरकाराचो खूब मोठो यत्न आसा. आयज म्हज्या सरकारान 384 हेक्टर खाजन शेतीचे रिवायवल करपाक सुरवात केल्या. गोवा स्टेट एग्रीकल्चर अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसीचे इम्प्लिमेंटेशन आमी सुरवात केला. फुडल्या 90 दीस वेगवेगळे उपक्रम हातूंतल्यान चालीक लागतले. WRD खात्याच्या मार्फत आमी कॅच द रेन अँड रेन वॉटर हार्वेस्टिंग हाचेर भर दिता. आमचे ग्राउंड वॉटर टेबल सांबाळून दवरपा खातीरय आमी एक म्हत्वाचें पावल मारलां. म्हज्या सरकारान गोवा स्टेट पोल्ट्री डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेडची स्थापना केल्या, जेणे करून दर्जेदार पोल्ट्री प्रोडक्शन आमी गोंयांत तयार करतले आनी पोल्ट्री वेस्ट मॅनेजमेंट हें बऱ्या तरेन जावचें हाच्या खातीर आमची जतनाय घेतला. स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय हें उरचें ही जबाबदारी फक्त सरकाराचीच न्हय तर प्रत्येक नागरिकाची आसा. सरकार आपल्या परीन हे वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतले, बायोमेडिकल वेस्ट आसतले, ई वेस्ट आसतले, इंडस्ट्रियल वेस्ट आसतलो, हॅझार्डस वेस्ट आसतलो, सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आसतलो, अशा वेगवेगळ्या पद्दतीन इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकी कामां खातीर पयशे खर्च करीत आसात. पण प्रत्येक गोंयकारान जर विचार केलो आसत जाल्यार हें गोंय स्वच्छ आनी सुंदर हें आमी फुडल्या पिळगे खातीर राखून दवरपाक शकता. हाज्याय खातीर प्रत्येक गोंयकारान शपथबद्ध जावप ही काळाची गरज आसा. आमी ह्या धर्तेचेर आमी कॅश्यू बोर्ड, कॉयर बोर्ड आनी कोकोनट बोर्ड हाची स्थापना रोखडीच करपाची आसा, जेणे करून स्वयंपूर्ण गोंय ह्या चळवळीक आनीक मोठ्या प्रमाणात चालना मेळटली आनी खऱ्या अर्थात गोंय जे स्वयंपूर्ण कर जावपाक लागला ताका आनीक मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट मेळटलो. आयज बरें दिसता की आमचे अनेक गोंयचे तरणाटे हे एग्रीकल्चर, डेरी, हॉर्टिकल्चर, फ्लोरिकल्चर, फिशिकल्चर आनी पोल्ट्री बिझनेसीस हातूंत फुडें येता आसतना आमी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेत मोठ्या प्रमाणात सहभागी घेता. गोंय ही कलाकारांची भूंय आसा. हांगासर नाटक आनी तियात्र गेल्या कितलेशाच वर्सांपासून सातत्यान हातांत हात घालून वेगवेगळे कडेन जाता. नाटकाक आमी म्हणटा तसो अभिजात मराठी भाशेंतल्यान किंवा कोंकणी भाशेंतल्यान वेगवेगळे दर्जे सदोदीत फामाद जाल्यात. पुराय भारतभर म्हणजे गोंयांतलें संगीत नाटक हें फामाद आसा आनी वेळच्या वेळी ताका नामांकनय मेळ्ळ्या. बट तियात्र हेज्या वेळार कोणीच तेजेर लक्ष दिवंक नाशिल्लें. पयलेच फावटी म्हज्या सरकारान ह्या गोंय तियात्र अकादमीक फुडाकार घेवपाक लायलो आनी युनेस्को रिकॉग्निशन मेळचें म्हणून विधानसभेत प्रस्ताव पारीत केलो. आयज गोंयच्या सगळ्या तियात्र मोग्यांक अभिमानान सांगात दिसता
की मिनिस्ट्री ऑफ द कल्चर, गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आणि तियात्र ह्या कडेन भारताचो अमूर्त सांस्कृतिक दायजांतलो 56वो घटक 56 एलिमेंट इन द नॅशनल इन्व्हेंटरी ऑफ द इनटेंजेबल कल्चरल हेरिटेज ऑफ इंडिया ही मान्यता दिल्या हे सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. आमच्या सरकाराच्या प्रयत्नाच्या खातीर हे शक्य जालें आणि युनेस्कोच्या वेळेरेंत ह्या इंटिग्रेटेड कल्चरल हेरिटेज ऑफ इंडिया म्हणून मान्यता प्राप्त मेळपा खातीर हाजी दारां उक्ती जाल्ली आसा. सशक्त गोंय स्वस्थ गोंय ही मोहीम आमी सगळ्या खातीर राबयता. ह्या वर्सा आमी चॅक बाय दोतोर आनी हेल्थ विथ आयुर्वेदा ह्यो 2 मोहिमो राबयल्यो. लोकां कडल्यान हाका प्रचंड प्रतिसाद मेळ्ळो. तातूंतल्यान प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ चेकअप आनी रेग्युलर मेडिकल चेकअप ह्या सारक्या लोकांक प्रेरणा मेळ्ळी. शाळेंतल्या भुरग्यां खातीर आमी विजन फॉर ऑल ही कार्यावळ आमी रोखडीच सुरू करपाची आसा. तशेंच गोंयकारां खातीर हेल्थ फॉर ऑल हो उपक्रम सुद्धा गांवांतल्यान आमी राबोवपाचो आसा. माझ्या सरकारान दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवे योजनेच्या अंतर्गत इन्शुरन्स कव्हर गोंयकारां खातीर 4 लाख आनी 6 लाख मेरेन वाडयला, जेणे करून सिरियस मेडिकल ट्रिटमेंट घेवपी लोकांक हो दिलासो मेळटलो. दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां आमी अपग्रेड केल्यात. त्याच बरोबर तुवें हांगासर नवीन कम्युनिटी हेल्थ सेंटर सुरू केला. वास्को हांगासर नवीन पीएचसीचो बुनयादी फातर दवरला. हालींच गोवा मेडिकल कॉलेज हांगासर म्हणजे ओपीडी ऑनलायन ओपीडी अपॉइंटमेंट हाची आमी सुरवात केल्या. 15,000च्या पेक्षा चड लोकांनी हाचो फायदो घेतलो. ह्या उपक्रमाक प्रचंड असो प्रतिसाद लाभला. गोवा मेडिकल कॉलेजीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करता आसतना आमी सतत म्हणजे वैद्यकीय शिक्षणाचोय लाभ गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्यान जवळपास MBBSचे 200 पेक्षा 250 सीट वेल्यात. हाचोय गोंयच्या भुरग्यांक खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. आमी पळयता की 140 नवीन पोस्ट ग्रॅज्युएट सीट वाडयल्या. हातूंतल्यान गोंयच्या नवीन तरणाट्यांक म्हणजे हांगासर पोस्ट ग्रॅज्युएट करपाक मेळटलें. आमी पब्लीक हेल्थ केअर सेक्टरांत नवीन टॅक्नॉलॉजी आत्मसात करतात. AI एनेबल्ड ओरल कॅन्सर स्क्रीनिंग, एडवान्स रेडिओलॉजी सिस्टम, द लिव्हर फॉरएव्हर इनिशिएटिव्ह आणि नव्यो डायग्नोस्टिक फॅसिलिटीज आमी सरकारी हॉस्पिटलांनी सुरू केल्यात. आमी हाल्लीच अशा पद्धतीच्यो लेजर ट्रीटमेंट फॉर द व्हेरिकोज वेन्स ह्या बिचोले सारकिल्या हॉस्पिटलांतल्यान सुरू केले. ऑप्थॅल्मिक ओटी साखळे सारकिल्या CHCतल्यान नवीन सुरू करपाक शकले. आमकां चिंता आसा आमच्या सिनियर सिटीजनाची बी. म्हणून तर प्रोव्हिजन खात्याच्या मार्फत ओल्ड एज होम आनीक अपग्रेड करपाचें थारायलां, जेणे करून जाणट्यांक बऱ्यो साधन सुविधा मेळच्यो आनी तांकां कुशेलीची जीण जगपाक मेळची. गोंयकारांच्या मदीं हॅपीनेस इंडेक्स वाडचो हाच्या खातीर गोंय सरकार हर तरेचो प्रयत्न भुरग्यां पासून जाणट्यां पर्यंत सदोदीत करीत आसा. हॅपीनेस इंडेक्स फॉलो करपी हे देशांतलें पयलें राज्य गोंय आसा हें सांगता आसतनाय म्हाका खूब अभिमान आसा. म्हज्या सरकारान म्हजो घर ह्या उपक्रमा अंतर्गत अनेक गोंयकारांचे सोशल प्रोटेक्शन दिवपाचें काम सुरवात केलां. पिळग्यान पिळग्यो रावपी घर आशिल्लें जें तुमच्या नांवार ना हाच्या पेक्षा आनी दुसरें दुर्दैव तें कितें. जर एका गोंयकाराक घराक फावा तो स्वाभिमान, स्थिरता आनी कायदोबद्द सुरक्षा मेळची हाच्या खातीर म्हजें घर ही एक भावनीक वचनबद्धता जावन आसा म्हज्या सरकाराची. म्हज्या सरकारान हो विशय सुटावो करपा खातीर म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत 4 कायद्यांनी दुरुस्ती केली. 1972च्या पयलींचें घर हे डायरेक्टली नांवार करप, 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं बांदलेलें आमी म्हणटा तशें सरकारी जागेवयलें घर, 2014 पयलीं कोमुनिदाद जागेत बांदलेलें घर आनी रुखाच्या अंतर्गत आपल्या स्वताच्या जागेत बांदलेलें घर, 20 पॉयंटाच्या अंतर्गत दिल्लें घर, हावसिंग बोर्डात हाज्या पयलीं दिल्लें घर, रिहॅबिलिटेशन बोर्डात दिल्लें घर, अशा पद्धतीच्या वेगवेगळी घरां ही तांच्या नांवार करपा खातीर म्हज्या सरकारान इनिशिएटीव्ह घेतला. म्हाका खात्री आसा की फुडल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळात खूब मोठ्या प्रमाणात गोंयकारांक ह्या घराचो म्हजें घर ह्या संदीचो फायदो मेळटलो. हाच्याच अंतर्गत आमी म्हणटा तें बायफर्केशन आसतलें, रिनोव्हेशन आसतलें, ह्यो प्रक्रिया सुटसुटीत करून गांवांतल्यान म्हजें घर ह्या योजनेचो फायदो आज म्हज्या गोंयकारांक मेळटा आनी ताचो आनंद ताच्या चेहऱ्याचेर पळोवपाक मेळटा, ताचो हॅपीनेस इंडेक्स वाडटा आसतना पळोवपाक मेळटा. हेच खऱ्या अर्थात म्हाका समाधान हे मुख्यमंत्री म्हणून खूब भोगता. ह्या धर्तीचेर म्हजो फ्लॅट ही योजना आमी चालीक लायल्या. आमी पळयता
वर्सांवरस कितलीशीच वर्सां एक फ्लॅट घेवन आपलो घराबोत हातळिल्लो मनीस आज पळयता की ताचो फ्लॅट हो ताज्या नांवार ना आनी म्हणून तर तो फ्लॅट ताज्या नांवार करपा खातीर म्हजो फ्लॅट ह्या योजनेच्या अंतर्गत मागीर तो बिल्डर आसूनी किंवा लँड ओनर आसूनी ह्या दोगांयनी जरी विरोध केलो आसत जाल्यार सुद्दां तो फ्लॅट ताज्या नांवार करपा खातीर सरकाराची कटिबद्धता आसा हेंय सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. म्हज्या ट्रायबल भावांच्यो कितल्योश्योच मागण्यो ह्यो म्हज्या सरकारात म्हणजे 2012 पासून त्यो आयज पर्यंत म्हज्याच सरकारात पुराय केल्या हें सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. जर त्यो कोणाक दिसना आसत जाल्यार तांच्यांनी त्यो काडून पळोवच्यो हेंय सांगता आसतना हांव फाटीं पळोवचो ना. अरे पयले फावटी ट्रायबल स्टेटस दिवपाचें काम हे म्हज्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केल्लें आनी तेन्नाच्यान आतां पासून वेगवेगळ्यो विविध योजना आसतल्यो मागीर तांकां दिवपी ट्रायबल रायट ऍक्ट हाच्या अंतर्गत दिवपी सनदी आसतल्यो 2500 सनदी पयले फावटी म्हज्या मुख्यमंत्री टेन्युराच्या कार्यकाळात हांव दिवपाक शकलो आनी खात्रीनिशी परत सांगता 100% हेय बी त्या निमित्तात सोडोवपाक शकले. गेली 50 वर्सां लोटकळ आशिल्ल्या अशा विशयांचो प्रश्न सुटावो करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. आनी आमी नव्यान मुख्यमंत्री आवास योजना ही थोड्याच दिसाच्या भितर सुरवात करपाच्या ज्या मूळ गोंयकाराक आयज पर्यंत जाका घर ना ताका ल्हानसो फ्लॅट किंवा घर मेळचो हाच्या खातीर म्हज्या सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी मूळ गोंयकारा खातीर अशा पद्दतीचे घर हे दितले हे हांव परत एकदां सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. म्हज्या सरकारान प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन फ्रॉम द एनीवेअर विदीन द डिस्ट्रिक्ट ही सुविधा चालीक लायल्या. आतां म्हणजे तुमी घेतलेल्या जमनीचो वेव्हार डिस्ट्रिक्टांतल्यान खंयच्यानय करूं येता. त्याच बरोबर म्हणजे आमी बॅरेज रजिस्ट्रेशन फ्रॉम द एनीवेअर विदीन द डिस्ट्रिक्ट ही योजना आमी थोड्या दिसाच्या भितर चालीक लावपाची आसा. पर्यटन हो आमच्या राज्याचो आर्थीक वेवस्थेचो कणो आसा. फाटल्या 10 वर्सां सावन वेगवेगळ्या पद्दतीची इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी सातत्यान तयार करीत आसा. दर वर्साक 1 कोटीपेक्षा चड पर्यटक ह्या राज्यांत सदोदीत येता आनीकूय बी मोठ्या प्रमाणात पर्यटन उद्योग ह्या राज्यांत वाडचो म्हणून आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी ह्युमन रिसोर्स हो खूब मोठ्या प्रमाणात तयार करता. हिंटरलँड आनी हेरिटेज टुरिजमाक प्रोत्साहन दिता आसतना स्पिरिच्युअल वेलनेस एडव्हेंचर आनी स्पोर्ट्स टुरिजम हांची दारां आमी गोंय सरकारान उक्ती केला. मोठ्या प्रमाणात देश आनी विदेशांतल्या लोकांक हांगा आपयता. आयज जग आयज गोंया कडेन पळयता आसतना अनेक राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय खातीचे कार्यक्रम आयज हांगासर घडून येतात. इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसतलो, फिडे वर्ल्ड कप आसतलो, इंडिया एनर्जी वीक आसतलो, त्याच बरोबर आयर्नमॅन 70.3, वर्ल्ड टेबल टेनिस, वर्ल्ड बीच व्हॉलीबॉल ह्या सारकिल्यो विविध स्पर्धा गोंयांत घडून हाडल्यो. गोंय मोठो गोंयकारा खातीर अभिमान आसा. मायज टुरिजम हे खूब मोठ्या प्रमाणात गोंयांत आनीकूय बी बळकटी घेतले हाचो म्हाका विश्वास आसा. आमी सातत्यान गोंयची दारां म्हणजे जगा खातीर आनी भारतीया खातीर उगडी करीत आसा. गोंयकारपण हे आमचें दायज आसा आनी ही आमची जीवनशैली आमचें खाशेलेपण गोंयच्या मातयेनूच गोंयचो आर्थीक उदरगतीची चावी आसा. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जेन्ना उलो मारलो आत्मनिर्भर भारत तेन्ना आमी स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम 2 ऑक्टोबर 2020 ह्या दिसा सुरवात केलो आनी तेन्नाच्यान आयज पर्यंत वोकल फॉर लोकल हाचो नारो हो दिला. आमचे कारागीर आसतले, आमचे शेतकार आसतले, आमचे नुस्तेकार आसतले हांकां सगळ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर लोकल प्रोडक्शनाचेर भर दिता हाचो म्हाका अभिमान आसा. गोंयच्या सरकारान हो पारंपारीक वेवसाय चलोवपी वेगवेगळ्या वेवसायांक आज प्रोत्साहन दिता. कुणबी साडी एका स्वयंपूर्ण गोंय मोहिमेच्या अंतर्गत प्रमोट करता आसतना आयज ही कुणबी साडी फॅशन स्टेटमेंट म्हणून फुडें येवपाक लागल्या. शॉल आसतली विविध पद्दतीन कुणबी ही आमी जगा मुखार हाडपाक शकले. स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत आतापर्यंत गोवा स्टेट लायव्हलीहूड मिशन हाच्या अंतर्गत जवळपास 3450 सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आमी स्वताच्या पांयार उबे करपाक शकले. हातूंतल्यान म्हणजे लखपती दिदी आसतली, द्रोण दिदी आसतली हाचे सारखे वेगवेगळे कन्सेप्ट आमी मुखार हाडून जे हेतून महिलांक नारी शक्तीक एक खूब मोठो वाव दिवपाचें काम हे म्हज्या सरकारात केलां हें सांगता आसतना म्हाका खूब अभिमान जाता. फाटल्या वर्सां सावन म्हणजे आमी पळयता की विविध सरकारी खात्यांतल्यान स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत 191 पंचायती आनी 14 म्युनिसिपालिटींनी वेगवेगळे आर्टिजन्सचे कॅम्प मागीर ते कॉयर आसतले, हँडीक्राफ्ट आसतले किंवा माती काम करपी कॅम्प आसतले हे वेगवेगळ्या जाणांनी लायले आनी अशा पद्दतीचे कलाकार हे तयार करपाक शकले.
टेक्नॉलॉजीक लागून लोकांचो सरकारा कडेन संवाद साधपाच्या पद्दतीत आयज बदल जाला. आमी मोर गव्हर्नन्स आनी लेस गव्हर्नमेंट ह्या पॅटर्ना कडेन शिफ्ट जाल्यात. गोवा ऑनलायन ह्या सेवेंत सरकाराच्यो चडश्यो सुविधा लोकां मेरेन सोयीस्कर रित्या पावल्या. अनेक सेवा खातीर तर खंयच्याय सरकारी कार्यालयान म्हणजे पायरी चडपाची गरज ना. सीएम स्कॉलरशिप पोर्टल आसतलो, GIS मॅपिंग आसतलो, सीएम वेलफेअर पोर्टल आसतलो. हांव भुरग्यां मदीं ह्या वेगवेगळ्या लाभार्थ्यांक हे घर बसल्या वेगवेगळ्यो सुविधा दिवपा खातीर आमी सदोदीत प्रयत्न करत आसा. सायबर क्रायम आनी म्हणजे गोवा पुलीस हेजे तत्परतेन काम करता. सायबर योद्धा आसतले किंवा 150 व्हॉलंटियर जे ट्रेन आमी केल्या हातूंतल्यान आमी सायबर फ्रॉड गोंयांत कमी दवरपाचो आमचो यत्न आसा. 1930 क्लाउड बेस्ड सायबर फ्रॉड कॉल सेंटर हे आमी खूब बऱ्या पद्दतीन मॉनिटर करता आनी ताचोय उपयोग सायबर फ्रॉडच्या बाबतींत समिस्त गोंयकारांनी करचो हे आमी तांच्या लागीं मागता. आमी पळयता की पुलिसींग रियल टायम मॉनिटर करता आसतना विक्टिमा पर्यंत कमीत कमी वेळा पर्यंत आमी पावचे हाच्या खातीर आमचो यत्न आसा. हालींच गोंय पुलिसाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयता आसतना मागीर त्यो व्हेहिकल आसूनी किंवा IT इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूनी 46 व्हेहिकल पयले 40 एट अ टायम कालच्या दिसा आमी पुलिसाक हस्तांतरीत केल्या. वेगवेगळ्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी सदोदीत तांकां दीत आसा. आमचो संकल्प आसा की नशामुक्त भारत नशामुक्त गोवा करपाचो. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आमी म्हणटा तसो आतंकवाद मुक्त आनी नक्षलमुक्त भारत ह्या वर्सा करपाक शकले हाचो म्हाका खूब अभिमान आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराक आमी नशामुक्त गोंय करुया हाचोय संकल्प हांव तुमच्या मदीं करता. गोंयच्या उदरगतीच्या दृश्टीन मायनिंग इंडस्ट्री हाचो व्हडलो हात आसा. आमी फाटल्या वर्साचाच प्रयत्न करीत तो पर्यंत 18 मायनिंग ब्लॉक आमी ऑप्शन करपाक शकले. भितरले 6 मायनिंग ब्लॉक सुरवात जाला. थोड्या दिसाच्या भितर उरलेले मायनिंग ब्लॉक हे व्यवस्थीत रित्या सुरवात जातले. डंप पॉलिसीच्या अंतर्गत 20 डंप आमी ऑप्शन करपाक शकले. म्हाका खात्री आसा की फुडल्या ऑक्टोबर पर्यंत सुरळीत रित्या मायनिंग सुरू जातले जेणे करून आतापर्यंत जवळपास 1000 कोटीचो महसूल हो आमच्या मायनिंग खात्यात जमा जावपाचो आसा आनी हातूंतल्यान ट्रक किंवा मायनिंग भागाच्या सगळ्या लोकांक आर्थीक उदरगतीचें साधन मेळटलें. नव्या तरणाट्यांक नव्यो संदी हांगासर उपलब्ध जातलो हेंय सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. मोगाळ गोंयकार भाव आनी भयणांनो, आमच्या सुटक्या झुजारांनी ह्या भारत देशाचें स्वतंत्र केलें आनी ताची जबाबदारी ही आमचे कडेन दिली. आमी विकासा कडेन वयता आसतना ह्या देशाचें संरक्षण करप गोंय आमचोच भाग आसा. भारत हो सदांच शांतीप्रिय देश आसा. पण ज्या वेळार देशाच्या सुरक्षेचो धोको निर्माण जाता तेन्ना आमी वगी रावपाना. माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या मार्गदर्शनात देशान दाखोवन दिला आमचेर जर हल्लो कशाय पद्दतीचो केलो आसत जाल्यार ताचें प्रत्युत्तर हे आमी दितलेच. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वांतल्यान भारतीयांच्या मनात हळूहळू आमी पळयता की मोठ्या प्रमाणात युवा पिढीच्या मनात हो राष्ट्रप्रेम निर्माण जावपाक लागला. भारताचो आज डिजिटल पब्लीक इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक लागला. भारतीय आस्थापना आज राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय बाजारात आपलो स्पेस प्रोग्रामा सयत नवीन विक्रम गाठीत आसा. आमचे नवीन उद्योजक हे नवीन उद्योग करपाक लागल्यात आनी भारता भायरूय बी मेडिसीन, टेक्नॉलॉजी, एग्रीकल्चर, रिसर्च, इनोव्हेशन, डिजिटल ह्या वेगवेगळ्या क्षेत्रात आमी खूब मोठ्या प्रमाणात देशात आपयतात. हाचो आमकां गोंयकार आनी भारतीय खूब अभिमान आसपाक जाय आनी मोठ्या अभिमानान आमची छाती फुडून येवपाक जाय. हे खरें म्हणजे ट्रान्सफॉर्मेशन आसा. होच खरो नवो भारत आसा. आयज 80 वर्सांच्या उपरांत म्हाका अभिमानान सांगात दिसता की हय ह्या मांडवीच्या काठाचेर आमी पुराय देशाक सांगपी भारताची काणी आसतली. स्वतंत्र बळाचेर ह्या सांगपी ही काणी घडत आसा आनी हेज्याय फुडें ही काणी घडत रावतली हे गोंयकारांक सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता. दोशाच्या उदरगतीच्या खातीर आमी सुरक्षेच्या खातीर कसलोच आमी म्हणटा की फाटीं फुडें पळोवचें ना. विकसीत भारताचें स्वप्न 2047 पर्यंत पुराय जातलें आनी 2037 पर्यंत गोंय बी हे पुराय करतलें हाचो म्हाका विश्वास आसा. आनी ह्या पुराय मोहिमेंत गोंयकार समेत आनी सगळे भारतीय ह्या विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर आमी सदोदीत एक भारत श्रेष्ठ भारत अखंड भारत हे स्वप्न साकार करपाक सदोदीत साथ दितले हांव इतकेंच सांगता. आनी परत एकदा सगळ्या भारतीयांक हांव आयच्या 80व्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो खूब खूब परबी भेटयता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय भारत. एक छोटी स्वस्थ
स्वच्छ आणि खुशालभरीत गोंयकारांक गोलो मारपी भमनीस मुखेलमंत्र्यांच्या उतराक काळजाचा देव बरें करूं. आयच्या दिसाचो मंगलयोग साधून गोंय प्रशासन तशेंच केंद्र शासन साबार मळार देखदणो वावर करपी कर्मचारी आनी नागरिकांचो प्रातिनिधीक स्वरुपाचो भोवमान घडोवन हाडटा. अंदूच्या वर्सा 19 जाणांक हो भोवमान फावो जाता. पहिल्या सुवातेर श्री जुबैर मोमेन, हेड कॉन्स्टेबल 4893 ऑफ ट्रॅफिक सेल पणजी. एकोणीसशे 99 ते पोलीस कॉन्स्टेबल म्हणून रुजू झाले. मुळावे प्रशिक्षण घेतले. त्याच्यापर्यंत 2003 ट्रॅफिक एज्युकेशन सेलात तांची पोस्टिंग झाली. मागीर पोलीस पर्सनल हातून तांची ट्रेनिंग झाली. अप्रिशिएटिंग हिज पोटेन्शियल अँड कॅपेबिलिटी ऑफ वर्क, ही वॉज अटॅच्ड टू द ऑफिस ऑफ SP Traffic, where he proved his worth and has worked to the best satisfaction of his superiors. He was promoted to post of head constable in 2020. तसेच प्रेसिडेंट पुलिस मेडल तांकां फावो जाला. श्री गुरुदास गावडे, सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस, ते 1990 पुलीस खात्यात रुजू झाले. तसेच वेगवेगळ्या पोलीस स्टेशनांचेर वेगवेगळ्या पदांचेर तांणी काम केला. त्याच्या उपरांत 2001 या सालात पोलीस इन्स्पेक्टर म्हणून तांचे प्रमोशन झाले. बडती झाली. SPI, he has investigated and detected 6 murders which ended in conviction, 17 HBP and many other crimes. He was promoted as Deputy SP in the year 2017. Thereafter, he was promoted to the post of Superintendent of Police in 2022. Taking into account the work, skill, hard work, he is awarded Police Medal PM for meritorious service on the occasion of Independence Day 2020. Shri Gurudas Kamat, Superintendent of Police. तांच्या व्हड अशा वावरा खातीर चीफ मिनिस्टर पुलीस गोल्ड मेडल तांकां 19 डिसेंबर 2023 फावो जाला. श्री गुरुदास बाप कदम, Superintendent of Police, तशेंच DGP insignia on the occasion of Goa Police Raising Day 2028. श्री सुदेश नार्वेकर, Deputy Superintendent of Police Traffic North. श्री सुदेश नार्वेकर हे 1989 जॉईन झाले. पुलीस सब इन्स्पेक्टर म्हणून 1999 तांकां बडटी मेळ्ळी. ही वॉज प्रमोटेड as to the police of police inspector in year 2006. SPI, he has investigated and detected 12 murders, 6 rapes, 5 robberies, and अशो जायत्यो cases. Taking into account the working skill, hard work, sincerity, तांकां police medal PM for meritorious service फावो जाल्ले आसा. तालुका नोडल ऑफिसर श्री दीपक बांदेकर, तालुका नोडल ऑफिसर फॉर बिचोली म्हणून ताची नेमणूक. स्वयंपूर्ण गोंयचे कितल्याशाच ऍक्टिव्हिटीज आणि कार्यावळी ताणें स्वतंत्रपणान खूप यशस्वी पद्धतीन पुराय केल्ले आसा. नो वन लेफ्ट बिहाइंड ह्या कार्यक्रमाचेर तांचे बारीकसाणेन सुपरविजन आशिल्लें. श्री सगुण वेळी, स्वयंपूर्ण मित्र, विलेज पंचायत, कावरे जिल्हा. Shri Sagunwedi has actively promoted skill development and livelihood opportunities among community members, contributing towards community empowerment and welfare. He has facilitated training programs in jute bag making, broom making, equipping individuals with practical skills to pursue self-employment and generate sustainable livelihoods. Shri Chandrakant Shekhar, Swayambhurna Mitra, Village Panchayat, Betoda, Nirankar, Ponshe, Kodar, Fona. आणि Directorate of Settlement and Land Records. श्री चंद्रकांत शेटकर, स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना सुरू झाली तेन्नाच्यान तांचो वावर चालू आसा. कितलेशेच प्रोग्राम जशे टेलरिंग, ज्यूट बॅग मेकिंग, टेली लॉ सर्व्हिस, हनी बी कल्टिवेशन तसेच शेतकऱ्यांक वेगवेगळ्या प्रकारची मदत ते सातत्यान करत असतात. स्वयंपूर्ण मित्र श्री दीपक गावकर, विलेज पंचायत, कुडणे, बिचोली आणि असिस्टंट अकाउंट्स ऑफिसर, डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन. Through his efforts, more than 3,000 individuals have been reached and benefited from various government schemes. TB
मुक्त पंचायत भारत अभियान, Directorate of Health Service, Tampal, Panji. TB Mukt Panchayat initiative was launched by Honorable Prime Minister of India as a part of TB Mukt Bharat Abhiyan to accelerate India's efforts towards eliminating tuberculosis through active participation of Gram Panchayat. Gold status मिळलं असा आणि ही गोल्ड स्टेटस ग्राम पंचायत शिरोडा हांका मेळिल्लें आसा. सातत्यान 3 वर्सां सेगीतपणान तांणी हो वावर केलो. सिल्वर स्टेटस मेळिल्ल्यो पंचायती विलेज पंचायत रेवोडा, बार्देस, नॉर्थ गोवा. वेगवेगळ्यो ऍक्टिव्हिटीज, वेगवेगळ्यो कार्यावळी, वेगवेगळे उपक्रम गावात पुराय गाव टीबी मुक्त करपा खातीर ह्या पंचायतींनी असो वावर केल्लो आसा. विलेज पंचायत बोरी, फोंड्या, दक्षिण गोंय. टीबी मुक्त पंचायत ह्या अभियाना अंतर्गत तुम्ही बऱ्याच बरे वावर केल्ल्या खातीर तुमचो हो सन्मान. विलेज पंचायत सारजोरा, सालसेत, गोंय. चॅम्पियनशीप 2026 held at अहमदाबाद. ताका 4 गोल्ड मेडल्स मेळ्ळी वेगवेगळ्या स्ट्रोका भितर आनी ताजो गोंयांत अभिमान आसा. श्री सॅमी डसुजा, being a locomotive disability. हे करू सगळे आडवे ब्रेक एवढं ऊन लागतं. बीजेपी के दिन सिंह जाताला सांग खेळ हा कोण हा पोलीस डिपार्टमेंटचं डीजीपी म्हटलं तोच त्या फाटल्यान उभं राहिलं तो किती दिवस उभं राहिलं मग तो? किती दिवस होता नाही अरे ऊन कितलं डीजीपी फिट ना स्ट्रेचर ना काय किती ना कुठे स्ट्रेचर घेऊन त्याला क्या